गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुम्ही सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. आयज पळया अबया पावस स्टार्ट जाला परत. वाज आयलो खरेंच. 2-3 दीस पावस नाशिल्लो, वत आयलें मातशें आनी आयज परत स्टार्ट जाल्लो आसा. आनी ह्या पावसाक न्ही देवा कडेन मागा, आतां पावस खूब पुरो जालो आनी नाका. कित्याक काय म्हटल्यार लोकांच्या खरेंच घरांनी सगळ्याक उदक आयिल्लें आसा. कितले प्रॉब्लेम जाता लोकांक. हांव गोवा न्यूज पळयतालें फाटल्या दिसान. खूब प्रॉब्लेम जाता लोकांक. लोकांक भायर खंय वचपाक मेळना. लोकांची भुरगीं बरी ना जाता घरान. तांकांय दोतोरा कडेन खंय व्हरपाक जायना भुरग्यांक. आनी सामान कितें जाय जाल्यार तांकां हाडपाक मेळना. खूब प्रॉब्लेम जाता. आमकां हांगा बसून ते न्यूज पळोवपाक काय न्ही, पूण प्रॅक्टिकली तांकां हे त्रास जाता उदकाचे. उदक घरान येता, भायर वचपाक मेळना. तांकां कितलो प्रॉब्लेम जाता आसतलो. आमकां मातशें घरान उदक पडलें जाल्यार आमकां मातशें चीक जाता आनी आमकां सामकी वीट येता. आनी तांकां घरानूच उदक येता, तांकां कितलो प्रॉब्लेम जातलो. खरेंच पाप दिसता म्हाका तेंचे. आनी घरान रातची खंय जिवाडी बी येता. आनी ल्हान भुरगीं आसा, ताका लागून आनी लोकांक टेंशन. आनी खरेंच म्हाका काकूट येता तेंची, स्पेशली भुरग्यांक लागून. आनी जाणटी मनशां घरान आसता तांकां लागून खरेंच काकूट येता म्हाका. पुरो आनी पावस नाका रे बाबा पुरो. आनी लोकांची शेती भाटी लुकसाण जाल्लें आसा. लोकांक थोड्यांक कामाक वचपाक मेळना. इतलो पावस नाका पुरो. आमकां पावस जाय, नाका न्ही, पूण इतलोय पडपाक जायना की लोकांक त्रास जाता. इतलो पडपाक जायना. लास्ट इयर इतलो नाशिल्लो. अंदू खुबूच पडलो परत. आनी आतां 2-3 दीस पावस नाशिल्लो. आयज सकाळच्यान परत स्टार्ट जाल्लो आसा. जायना म्हाका जाल्यार खूब काकूट येता लोकांची. ज्या घरांनी उदक गेल्लें आसा, लोकांक वचपाक मेळना. खरेंच काकूट येता. कितें तरी पेडण्या पर्वरी सायड पळयल्ले हांवें लास्ट टायम व्हिडियो. कितले 5-5, 6-6 दीस उदक तशेंच उरतालें. खंय देंवत नाशिल्लें. कितें जाता आसतलें बाबड्यांक. जेवण ना, खाण ना, कितें हाडपाक मेळना, डॉक्टर कडेन वचपाक मेळना. भुरगीं आसा घरान, जिवाणी बी येता खंय. रातचे रातभर तांकां जागे रावचें पडलें, भुरग्यांक लागून स्पेशली. चिंतल्यारूच कितें जाता. करेक्ट खूब खूब वायट दिसता तेंचें. इतलो पावस पडनाका रे बाबा. पुरो जालो आनी नाका पावस. डॅमा बिमा भरलेलीं आसा आनी नाका पावस. आतां पावस पडटालो म्हणून म्हाका तुमचे कडेन उलयन दिसलें. हांव एक्चुली म्हाज्या घोवाक म्हणीत आसता. लोकांक खूब त्रास जाल्ले आसा, ज्यांच्या घरांनी उदक येयल्लें आसा, अशें हांव ताका म्हणीत आसता. इतले त्रास जावंक जायना. आनी जी लोक थोडी झोपडींनी बी रावता तेंच्यान कितें हाल जाता आसतले. खरेंच काकूट येता म्हाका. खरेंच हांव फकाणां करिना. इवन व्लॉग हांवें व्हिडियो स्टार्ट केला म्हणून अशें उलयता अशें बी न्ही. म्हाका खरें मनांतल्यान देवा शपथ म्हाका खरेंच वायट दिसता. अशें जावंक जायना. म्हाका दोळ्यान दुकां येता. आनी जी झोपडीन रावता तेंची कितें हालत जातली. खरेंच वारो बी अंदू खूब आयिल्लो आसा. लोकांक खूब लुकसाण जाल्लें आसा. घरांचेर घरां कोसळिल्लीं आसा, झाडां पडलेलीं आसा. अशें जावंक जायना. खरेंच कलियूग जाल्लेलो आसा. इतलें जावंक जायना खरेंच. आयज पावस स्टार्ट जालो म्हणून म्हाका तुमचे कडेन उलयन दिसलें म्हणून हांव उलयलें. आनी आतां म्हाका जेवण करपाचें आसा. अद्वीक न्हिदलेलो आसा. आतां हांव जेवण करपाक वयता. कितें करपाचें तें पळोवया आनी मागीर मेळटा तुमकां. आयज करया भटी स्टायल टोमॅटोचो सार. 3 टमाट घेतल्या, कुकरान घातल्या शिजोवपाक. तुमकां जाय जाल्यार तुमी चड घेयात टमाट, क्वॉन्टिटी चड जाय जाल्यार. आनी 3 सिटयो काडात. आतां हे पळया टमाट शिजलेले आसात. आतां ते आमकां वांटून घेवपाक जाय. वांटपाक तातूंत आनी मिक्स करात. चड सोय घालनाकात. आनी तातूंत घालात 5 मिरी आनी तिखी घालात. चड घालनाकात नाजाल्यार तिखट जातलें ताका लागून. आनी वांटून घेयात बारीक. आनी सायडीन आतां तोप दवरात गॅसीर. तितून घालात तेल. मागीर तातूंत घाला जिरें 2 चमचे. मागीर घालात कढीपत्ता. आनी मागीर घालात 1 उबी चिरलेली मिरची. जर तुमी 2 जाय जाल्यार 2 मिरची घालूं शकता. तुमकां चड तिखट जाय जाल्यार. अशें मिक्स करून घेयात. मागीर ते वांटलेले सगळे सोय घालात आनी बरें मिक्स करात. थोडें उदक घालात. आनी हो सार पातळूच जावपाक जाय, दाट जावपाक जायना. आनी आतां थोडें चवीनुसार मीठ घालात. आनी आतां मिक्स करून घेवन आतां मातशें शिजोवनी तें. आनी हे पळया शिजल्लें आसा.
उकळून जाल्लें आसा आनी आतां पळया टमाटाचो सार रेडी आसा। तुम्ही असो करून पळयात आनी म्हाका सांगात कसो जाता तो। एक म्हाज्या फ्रेंडान म्हाका सांगिल्लें भटी स्टायल रेसिपी शेअर कर म्हणून आयज करया म्हटलें आनी हो पळया आतां रेडी आसा। तुम्ही करात, खायात आनी म्हाका सांगात। आतां तोंडाक कितें लावपाचें तें पळोवया। हे पळया तोंडाक लावपाक करता ब्रिंजल फ्राय, वांयगी फ्राय। आतां ते धुवून घेवया आनी बरें कट करया। हे पळया कट केल्ले आसा, चडूय पातळ मारप ना चडूय दाट मारप ना। हे पळया कट केल्या तेका मसालो लावन घेवया। हो पळया मसालो, हांव मसालो असो रेडी करून दवरता म्हटल्यार केन्नाय फ्राय बी कितें करपाचें आसल्यार रोखडें जाता लावन फ्राय करपाक। हे पळया आतां मसालो रेडी जाल्लो आसा। आतां आमी पळया काय बरो लागला मसालो। असो तुम्ही मसालो तुम्ही बी रेडी करून दवरात म्हणजे झटपट फास्ट जाता सगळे कामां। आनी असो मसालो कसो करता कळना जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात, हांव सांगता तुमकां। आनी हे पळय आतां फ्राय करुया। तेल लायला तव्याक, हांव चड तेल यूज करना। हे पळय आतां फ्राय करपाक घालता आनी आतां हे पळया घालून जाल्लें आसा तव्याचेर। आतां तेच्या वयर ताट दवरता, ताट दवरल्यार रोखडें जाता फ्राय करून। हे पळयात आतां फ्राय करून जाल्लें आसा। कशें दिसता तें म्हाका कमेंट करून सांगात आनी तुमी करून पळयात आनी खायात। हाय गायज, गुड इवनिंग। जाल्ली आसा सांजची 6:30 आनी म्हाका कितें खायन दिसलें, म्हाजें ऑल टायम फेवरेट तें। सो म्हणून हांवें ऑर्डर केलें। दाखयता हांव तुमकां कितें तें, चला तर। हो पळया पिझ्झा, म्हजो ऑल टायम फेवरेट। पळया वेजिटेबल पिझ्झा, पळया काय बरो आसा। म्हाका असलो खूब आवडटा। फूल वेजिटेबल्स बी आसता पळया तो म्हाका पिझ्झा खूब आवडटा। आनी आतां हांव खाता आनी मागीर मेळटा तुमकां। चला तर, बाय। आतां हांव म्हाजो व्हिडिओ एंड करपाक आयिल्लें आसा आनी आयचो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो जाल्यार प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगात। लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात। आनी कालच्या व्हिडिओक तुमी म्हाका लायक केल्या, कमेंट केला, सबस्क्रायब केला, तांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा। असोच तुमचो मोग आसूनी आनी असोच म्हाका तुमी सपोर्ट करात। आनी एक गजाल सांगपाक सोदता, सकाळींच हांवें तुमकां पावसा बद्दल उलयल्लें की फाटल्या दिसांनी पावस पडोन लोकांचे खूब हाल जाले, उदक आयलें। जाल्यार आयज दनपारां हांव गोवा न्यूज पळयतालें जाल्यार त्या गोवा न्यूजाचेर पळयल्यार बिचोले, अस्नोडा, सत्तरी सायडीन सगळ्या घरांनी उदक आयिल्लें आसा। रस्त्यार उदक आयिल्लें आसा, खूब आयलां उदक। भुरगीं स्कुलान गेल्लीं आसा, तांकां हाडपाक मेळना, स्कुलाच्यो बसी अडकोन उरलेल्यो आसा। ते म्हाका दिसता डॅमाचें उदक सोडलेलें आसा आनी ताका लागून सगळ्याक उदक आयिल्लें आसा। पुला वयल्यान उदक वयता, लोकांक वचपाक मेळना, येवपाक मेळना, खूब हाल जाल्लेले आसा। देवा कडेन मागा असो जो पावस पडला, इतलो पावस पडपाक जायना की लोकांक इतले त्रास जाता, अशें जावंक जायना। काकूट येता पळोवपाक। देवा कडेन मागा इतलो पावस पडपाक जायना म्हणून। आनी आयचो तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकाच। चला तर फाल्यां मेळया एक नवीन व्हिडिओ घेवन। टील देन बाय बाय, टाटा, गुड नायट।